तशेंच उसगांव कांजे पंचायतीचे पंच मेंबर आनी हांगा पळयला खड्डो आसा। काल राती हांगा एकलो मनीस 52 वर्सांचो तो मडगांवचो तो बाबडो हांगा खंय तरी कामाक आयिल्लो आसतलो। वता आसतना मे बी ताणें बायलेक सांगला आसतलें एका वरान घरा कडेन पावता जेवपाक येता म्हणून आनी तो बाबडो घरा कडेनूच पावलो ना। हे खड्ड्यान पडून तो सोंपलो। ही गोंयच्या रस्त्यांची दुर्दशा चिंतात तुमी। हे गरीबाचे सरकार म्हणटा गरीब हांगा दिसाक सकाळ फुडें बाबडो तो मोटरसायकल घेवन भायर सरतकीर बायलेचे हड्डे धडधडटा आसतले गोंयांत। भुरगीं बापूय बरे भशेन खायल्या पडूंक लागतली। ही परिस्थिती गोंयकाराची जाल्या आनी आमदार रेंज रोवर इनोवा फॉर्च्युनर हे समलीन पळया भायर रावा आनी गाडयो केद्यो व्हडल्यो तांकां खड्डेय लागना आनी स्पीड ब्रेकरूय लागना। सामान्य लोकांनी मात गड्ड्यान पडून मरपाचें। सरकार कोणाचे कोणा खातीर करतात तुमी? ते जॅक पॅचर म्हणून कोण येता सध्या मशीन कशें हे खड्ड्यान ते माती घालतात काय ते काजू शेणाचे गायरेतले शेण हाडून घालता म्हणून खबर ना। 2 दिसांनी परत ते खड्डे येता। कित्याक कोणा कितले कमिशन पोटां भरनात तुमची मिनिस्टरांची। आनी हांव हेल्थ मिनिस्टर टीसीपी मिनिस्टर सांगता तो मडगांवचो आसूं हे उसगांवच्या लोकांचेर सुद्दां प्रसंग येवपाक शकतालो। तू पणजे बसून राजकारण करनाका उसगांव यो आनी तुजी रेंज रोवर घेवन येवनाका ती। मातसो मोटरसायकलीचेर कोणाच्या फाटल्यान बसून यो नाजाल्यार अल्टो नाजाल्यार 800 कार घेवन यो आनी दुर्दशा पळय रस्त्यांची। हांगा आमी पंचायतीन 100 पीडब्ल्यूडीक सांगता पंच मेंबर मागीर ते मशीन येता घालता वता 4 दिसांनी येता। कितले तरी कमिशन खातले हे सरकार। इव्हेंटाचेर खर्च करता वाट्याचे हे रस्त्यांचेर थोडे पयशे खर्च करा। हांव लोकांक सांगता हे पळय सरकार आसा सदांच काँग्रेसीन कितें केलें म्हणटा तुमचे कडेन 12 वर्सां कितें केलें ते पळय हे खड्डे दाखयतात तुमचो विकास। हो विकास तुमचो दुसऱ्याच्या नांवान बोवाळ मारू नका। हे सरकार टोटल कमिशन सरकार। आमी सदांच म्हणटा हे सरकार पळय स्किमी दाखयता आमचे खावपाचे दात एक आनी दाखोवपाचे दात एक आसा। जनरल सेक्रेटरी तशेंच उसगांव कांजे पंचायतीचे पंच मेंबर आनी हांगा पळयला खड्डो आसा। काल राती हांगा एकलो मनीस 52 वर्सांचो तो मडगांवचो तो बाबडो हांगा खंय तरी कामाक आयिल्लो आसतलो। वता आसतना मे बी ताणें बायलेक सांगला आसतलें एका वरान घरा कडेन पावता जेवपाक येता म्हणून आनी तो बाबडो घरा कडेनूच पावलो ना। हे खड्ड्यान पडून तो सोंपलो। ही गोंयच्या रस्त्यांची दुर्दशा चिंतात तुमी। हे गरीबाचे सरकार म्हणटा गरीब हांगा दिसाक सकाळ फुडें बाबडो तो मोटरसायकल घेवन भायर सरतकीर बायलेचे हड्डे धडधडटा आसतले गोंयांत। भुरगीं बापूय बरे भशेन खायल्या पडूंक लागतली। ही परिस्थिती गोंयकाराची जाल्या आनी आमदार रेंज रोवर इनोवा फॉर्च्युनर हे समलीन पळया भायर रावा आनी गाडयो केद्यो व्हडल्यो तांकां खड्डेय लागना आनी स्पीड ब्रेकरूय लागना। सामान्य लोकांनी मात गड्ड्यान पडून मरपाचें। सरकार कोणाचे कोणा खातीर करतात तुमी? ते जॅक पॅचर म्हणून कोण येता सध्या मशीन कशें हे खड्ड्यान ते माती घालतात काय ते काजू शेणाचे गायरेतले शेण हाडून घालता म्हणून खबर ना। 2 दिसांनी परत ते खड्डे येता। कित्याक कोणा कितले कमिशन पोटां भरनात तुमची मिनिस्टरांची। आनी हांव हेल्थ मिनिस्टर टीसीपी मिनिस्टर सांगता तो मडगांवचो आसूं हे उसगांवच्या लोकांचेर सुद्दां प्रसंग येवपाक शकतालो। तू पणजे बसून राजकारण करनाका उसगांव यो आनी तुजी रेंज रोवर घेवन येवनाका ती। मातसो मोटरसायकलीचेर कोणाच्या फाटल्यान बसून यो नाजाल्यार अल्टो नाजाल्यार 800 कार घेवन यो आनी दुर्दशा पळय रस्त्यांची। हांगा आमी पंचायतीन 100 पीडब्ल्यूडीक सांगता पंच मेंबर मागीर ते मशीन येता घालता वता 4 दिसांनी येता। कितले तरी कमिशन खातले हे सरकार। इव्हेंटाचेर खर्च करता वाट्याचे हे रस्त्यांचेर थोडे पयशे खर्च करा। हांव लोकांक सांगता हे पळय सरकार आसा सदांच काँग्रेसीन कितें केलें म्हणटा तुमचे कडेन 12 वर्सां कितें केलें ते पळय हे खड्डे दाखयतात तुमचो विकास। हो विकास तुमचो दुसऱ्याच्या नांवान बोवाळ मारू नका। हे सरकार टोटल कमिशन सरकार। आमी सदांच म्हणटा हे सरकार पळय स्किमी दाखयता आमचे खावपाचे दात एक आनी दाखोवपाचे दात एक आसा।